देव बरो दीस देव तुमकां समेस्त तांक आज आमी बरी मसल्याची कडी करया काणे हाडलात हांवें आनी ताचें जिरें मिरी कशें करचें म्हूण दाखोवन दिता। अर्दो किलो काणे काणी येल्यात, ताका 2 पियावे काणी येल्यात, 100 लसणीच्यो बोयो, 3 धाकट्यो मिरसांगो आनी 12 बेडगे चिल्लीज लांब मिरसांगो, 1-15 मिरयां, 2 टीस्पूनां जिरें, 1 लिंबाची सायज आमसाण आनी अर्दे टीस्पून हळदी पिठो। 2 पियाव ताची सरलां काण आमी तिक्केशे उज्याच्या वयर मुरमुरायचे। ते दवरताना चिमटो यूज करा, तिके बरो मुरमुरून दिव। आतां हो पियाव बरो मुरमुरला तो काडया आनी निवोंक दवरया। निवल्या उपरांत कातरून आळ्यानाक आमी घालचो। एका कायलीर ह्या आळ्यानाच्यो वस्तू तिके भाजून काडया। बोऱ्यो भाजीचे म्हणून नात, तिक्केशे भाजून काडया। हें भाजून येताना जिऱ्याचो बरो परमळ येता, तदळमसर तुमी भाजा, मागीर तें काडा। आतां उजो बंद करया आनी निवोंक सोडया। हो मुरमूर आयिल्लो पियाव घाल्या, ताची कात मस्त काळी जाल्यार ती केशे काडा, नाजाल्यार तसो तो तुमी घालयेत। ताका आमसाण, हळदीचो पिठो आनी हो भाजिल्लो सांबार ताका घालचो आनी इल्लेशें उदक घालून तें वांटून काडचें। वाडटना एक्स्ट्रा उदक जाय जाल्यार घाला, मागीर गंद वाटा। हळान गंद वांटून जालें, आतां एका आयदनांत काडया। मागीर मिक्सी दोन ताचें उदक आमी रेडी दवरया। एका कुंडल्याक 2 टेबलस्पूनां नारळेल तेल घालचें आनी ताका अर्दो पियाव बारीक शिंदून तो घालया आनी बरो भाजया। हो पियाव आनी कितके भाजून दी, नारळ तेलाच्या बदलाक तुम्ही 2 पी वापर येत। आता पियाव बरो भाजून आयलो, ताका वाटिल्ल्या आळ्यान आमी घालया। आनी ह्या तेलांत बरें करून भाजया। हे आळ्यान बरें भाजीचे, 1-3 मिनटां म्हणून भाजीचे। हाका आळ्यानाचें उदक घालचें आनी अळट करचें। आळ्यानाचें उदक पावना जाल्यार इल्लेशें उदक घाला आनी अळट करा। हाका पावना देखून हांव इल्लेशें उदक घालतां। आनी इल्लें उदक घाल्या, मस्त पातळ करनाकात अळटार। ही अळट जाली, आतां ताका रुचीक जाय पुरतें मीठ घाल्या।
मीठ गल्या उपरांत एक फुटी साळण हाचे हळट पळया. मीठ पावलां म्हणून पळया. आता दंपून अर्धें दंपी जे सगळें दामचे न्ही ओमतात. एक बरो कुतकुतो येवंक सोडया. आता कडयेक बरो कुतकुतो आयलो. उजो मात सिम्मार दवरा, कित्याक ही मसली विग्गी किस पोरता. देखून सिम्मार दवरी जाता मसली घालताना. आनी एक एक तुकुडको घालन एक धाकटो कोतकोतो येवंक सोडा. तितल्यांत मस्त कोतकोतो येवंक सोनी हाका विग्गी जाता. मसली घालून जाल्या उपरांत ही मसली सगळी त्या कडयेंत बुडाचे वयर रचची न्ही. ती बुडल्यार मात्र शिजता. मसलेक मसलेच्या कडयेक कोतकोतो येवंक सुरू जालो. आनी मसली पळय कितल्या बरी जाल्या. बरी शिजल्या ही. आतां आमी उजो बंद करया. आनी हांवें मातयेच्या कुंडलान रांदिल्ल्यान तांतू मस्तो वेळ तें उण उरता. आनी तांतून तूं ती मसली बरी उकाडटा. हांव देखून बंद करतां उजो आनी दंपून दवरतां. मसली कितल्या बरी जाल्या पळया. हाची कडी तिके तामशी आसता, कित्याक आमी ताका नार्ल घालिना. या जिरें मिरींग करताना कणपीर घालूंक ना आनी नार्ल घालूंक ना. आतां एक मसली काण तुमकां हांव दाखयतां. पळया कितल्या बरी जाल्या. काण्यांची कडी बारीक बरी जाल्या. उकड्या शितावट्टो जेवंक बारीक रूस. ताच्या सांगात एक करम बुमणी करा, नाजाल्यार एक रांदयेचें नुस्तें आसल्यार जेवंक बरें रुचता. ही रेसिपी तुमकां कशी जाली म्हणून म्हाका कमेंटांत रू तुमी सांगा. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली तर लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा. आनी एका बऱ्या व्हिडियोंत आमी मेळया. तो वळमसर टेक केअर. बाय बाय.